वीडियो लिया पापा का दिखाऊं इतने निक्की शूट बन बुतुल हमारा गोब्बर जाना दिक्कन तुले एंबे उल्लते बैंक एकाड गन्न बिड़पिंग गणपति आरुष बंद तुले अंकल ना बड़े दिन अक्कन सूरत कल तुले अरमान गंजी फ्रेंड तुले आग पातर बर्पजी ಬೇತೆ ಅಕ್ಕಲ್ನ ಬೇತೆ ಭಾಷೆ ಹಿಂದಿಲ ಬರ್ಪಜಾಗಿ ಅಕ್ಕಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಗುಜರಾತಿ ಅತ್ತದ ಒಡಿಸ್ಸಾ ಒಡಿಸ್ಸಾ इंके कड़े शूट मनपुन इंके कड़े शूट मनपुन मैंने वीडियो लिया पूरा वीडियो लिया पापा का दिखाऊंगा पूरा वीडियो लिया आपको पापा का दिखाऊंगा फुल अಲ್ಲ ಸಾವನ ಪನ್ನೊಂದಿಲ್ಲ ಹಿಂಗೆ ನೆರೊಂದಿಲ್ಲ ಹೆಂಗೆ ಶೂಟ್ ಬಂದ್ಬೋದು ಎತ್ತ ನಿಕ್ಕಿ ಶೂಟ್ ಬಂದ್ಬೋದಿಲ್ಲ ಎನ್ನ ಹೆಂಗೆ ಶೂಟ್ ಬಂದಾಳೆ ತಿರುಗಿ ನಿಂದೆ ಬಿರೋ ಹತ್ತಿ आरुष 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 इधर आओ एक सेल्फी ले लेंगे सेल्फी वीडियो करेंगे चलो इधर आओ एक सेल्फी करेंगे चलो इधर आओ इधर हम तो इधर आओ इधर आओ इधर आओ हम सेल्फी वीडियो करेंगे इधर स्माइल करो स्माइल करो हाई करो निन्ने एकाडू दिन गुंडू बिडोंदिल्ल लक्षण जरूरत देखेंगे बाद में देखेंगे ये बा तीरदा निक्की गम्मत आणदा ಬೈದಿನ ಬೇತೇಕು ಗೊಬ್ಬರ ಅನ್ನಿ ಕೊಂಚ ಗಮ್ಮತ್ತು ಮಾತ್ರ ಸೊ ಅರ್ಮಾನ ಗೊಬ್ಬರ ಜನ ಸಿಕ್ಕಂಡು ಒಟ್ಟಾರೆ ಬೈದಿನ ಒಂಜಿ ಬೇಲೆಗು ಬೇಲೆ ಬಿಡ್ದು ಬೇತೀನಿ ಬೇಲೆ ಅಂಡು ಅದ ಮೇಲ ಮೇಲ ಅಲ್ಲ ಆರುಷ್ ವಿಡಿಯೋ ವಿಡಿಯೋ ಆಯ್ ಕರು आरुष आरुष भैया किधर है भैया इधर है ऊपर है आगे शाले जाते नहीं अरमान रजा अरमान बसा तुझी फ्रेंड आरुष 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 का वीडियो बनाया मैंने देखेगा वीडियो देखेंगे इधर आओ वीडियो देखा नहीं